without any application of mine by the authorities, as a result of which it has entered homes in the Pilimbivada in Chioli Soria, where the Sarpanch and the Deputy Sarpanch and the secretary have been doing ground and spade work. None of the pillory irrigation members have been seen. Here at the residence of Mr. Bhanet, the water has entered his home and even the compound wall has been damaged. Half of the road has been submerged here. As a biodiversity chairperson, I have always been against this canal for destroying the field. Now it is destroying our homes, and we want this to stop, and we want the government to compensate the villagers for all the damages that they've incurred. This gentleman has now sacrificed 5 lakhs of his furniture. सरसवाडे आसा तांकां सुद्दां इन्फॉर्म केल्ले की हांगा उदक व्हांवता म्हणून तेंच्यांनी आपले येईक आनी हेका एक कॉल करून हें करता म्हणटाले इन्फॉर्मेशन दिता आनी तेंच्यांनी कितें सांगलेलें आमकां की कॅनल अचानक सोडला तेंच्यांनी सकाळी सोडला तांकां बाकीच्यांक इन्फॉर्म केल्लें म्हणून पूण तेंच्यांनी कितें चॅनलां कितें ओपन करूंक ना अशें ते सांगता पूण आमी ताका आतां कॉल करून 2 वरां जालीं तेंच्यांनी आजून हांगा काय कोण येवंक ना हांगा पळयता तुमी सगळ्यांचे फाटसून पयशे जाले तेंचे दुर्गा सुद्दां इतले फोर्सान सगळे बोल्ला मग आमचे सगळे मिशीन पिड्यार होता आनी आमी पयलींच सांगलेलें आमकां हे कॅनलाच्या उदकाचो यूज ना म्हणून आनी जेन्ना पळय आमची कॅनलाची बंद आसली तेन्ना आमची शेतां सुकत येयल्ली आयज आमी काल आतां जाले 4 दीस जाले सांगलेले हेणी आपले ऑनरेबल मिनिस्टर मुलवाडी येयल्लो वयर तेणी सायड इन्स्पेक्ट बीन करून गेल्लो म्हटल्यार तेजो कांयच फायदो जालो ना आयज पळया तुमी येदो व्हडलो कॅनल ते सांगताले आतां 8 दीस जाले उदीक आमी 15 दीस जाले उदीक बंद केला म्हणून पूण 15 दीस जाले उदीक बंद केल्यार आयज तेणी अचानक उदीक सोडल्या आनी हे दिसाचें उदीक सोडलां म्हणून इतले लोक सालवार हांगा आमी आतां 9 जाण हांगा मरता बनर फेर्नांडीसाचे घर आख्खे बुडले फाटलो दुरीक मोडलो हेचो शोरूम आहलो फर्निचर ऑलमोस्ट तेजे 4-5 लाखाचे सामान पिड्डे आले घरान भितर गेले परत हायजेकाच्या घरान उदीक गेले तो तमाल सायडीक एंटनी म्हणून तेंच्या घरान उदीक गेले हे कॅनलाचे तांकां येता तांकां आतां इन्फॉर्म केल्ले आमी 9:30 जे केले 9:30 इन्फॉर्म तरी पूण अजूनय ते उदीक बंद करिना आनी हे आख्खो सोडयेक गांव म्हणजे भानकाराडो गांव आख्खो बुडला 3 व्हाळ आहा 3 व्हाळूय बुडल्यात हांगा